प्रितीच्या भाव भयणींनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो दुसरो आविस्वूर बोर्ड 22-40 पर्यंत. लूक चॅप्टर 2:22-40. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. मोयसेसाच्या सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें. कुसवो उगडटा तो जोर एकलो पूत सर्वेस्पराक भेटयलो जातलो. सर्वेस्पराचे सुमूर्तीन बरयल्ल्या ह्या उतरांचो उगडास करून बाळकाक सर्वेस्परा मुखार दवरूंक आनी सर्वेस्पराचे सुमूर्तीन सांगलेले आसा ते प्रमाणे कवड्याच्या जोड्यांचो ना जाल्यार पारव्याच्या दोन पिलांचो योद्न समर्पूंक बाळकाक जेरुजाल्याक व्हेलो. तेन्ना सिमायाव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुजाल्यांत आसलो. तो इज्रायलाच्या सोडवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्रात्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराचे क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्रात्म्यान ताका कोडीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी सुमूर्तीचे चाली प्रमाणे बाळकाचे सुख करचे आसले ते करून आवय बापान ताका भितर हाडलो. तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या ह्या सेवकाक दोनयाक शांतीन आतां वचूंक दिताय. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवून म्हजे नोदरेन हांवें देखली. परजांक उजवाडाय तो तारुणीक प्रकाश तुजे पोरजे इज्रायलाचो तुवेंच फावो केल्लो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताचे आवय बापायक अजाप दिसताले. तेन्ना सिमियावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवय मारियेक ताणें म्हणलें, आयक, इज्रायलान जायती जाणां भूंय पडूंक आनी जायती जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कण कण ताचेर आड वचूंक एकरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्ती जातली आनी एक तोरसात तुजे काळीज आसपास वित्तली. अशेराच्या कुळाची फानवेलाची धू आना एक प्रवादी नासली, ती उतार पिरायेक पावलेली. लग्न जाल्या उपरांत विधवा जाय सोर ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बाराबर जियेली आनी आतां पिरायेची तिका 84 वर्सां जाल्ली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देवाची भक्ती करताली आनी देव मंदिरांतूच आसताली. ती त्याच वेळार थंय पावन सोरून देवाक वाकाणूंक लागली आनी जेरुजाल्याच्या सोडवणीची वाट पळोवन आसतल्या सगळ्यांक बाळकांची खबर ती सांगूंक लागली. नाजरेताक परत येणे आनी सर्वेस्पराचे समूर्ती प्रमाणे करचे आसले तितलें केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाजरेत नगरांत परत आयली. पिरायेन वाडटना भुरगो घोट जायत वेतालो आनी जाणवायेन भोत्तालो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. प्रिधीच्या भाव भयणींनो आयच्या शिवर्थमान आमी वाचता की जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. इंग्लिशीन म्हणटात ताका द प्रेजेंटेशन ऑफ द लॉर्ड जीजस. आनी भाव भयणींनो जेन्ना जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात त्या वेळार कितें घडटा? एक सिमेव म्हणून एकदम बरो मनीस तो, ताचे सुरेस्पराचो आत्मो आसलो आनी सुरेस्पराच्या आत्म्यान ताका सांगलेलें की ह्या सुरेस्पराक म्हणजे जेजूक पळयनासतना तो केन्नाच मरतो ना, मरचो नासलो. भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन.
हे तका पवित्रत्म्यान सांगलेले की इज्रायली इज्रायली इज्रायल गावान जो येवचो आसलो तो जावन आसा जेजू आनी सोरेस्पाचो क्रिस्ताक पळोवल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्रत्म्यान ताका कोडीत केल्ले. आनी भाव भयणीनो वो सिमियों आतां ही जी खबर ताका सांगल्या ती तो आतां वाट पडत आसा आनी त्या दिसा मोरी जुजे बालका जेजू घेवन त्या वेळार ती देव मंदिरान येतात आनी जें ताका देवान सांगलां जी खबर ताका देवान सांगलेली पवित्रत्म्यान सांगली की तो क्रिस्ताक पळयनासतना मरचो ना म्हणून ते आतां पवित्रत्मा ताका कोडून कोडून दी कोत्ता आनी ताका सांगता पळय तुका जें सांगलां तें आतां तुज्या फुडें आहा जेजू तुज्या फुडें आसा. आनी भाव भयणीनो त्या वेळार कितें कोत्ता सिमया भाव भयणीनो सिमया म्हणटा तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या सेवकाक दोनिया शांती नातां वचूंक दिताय. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो वो सिमया जेन्ना जेजूक पळयता तो देवाक आर्गां दिता आनी म्हणटा तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या ह्या सेवकाक दोनिया शांती नातां वचूंक दिताय. खिंचून वचूंक दिताय भाव भयणीनो तो आतां मरपाक तयार आसलो कित्याक ताण तो एक बरो मनीस आसलो ताका देवान कितें सांगपाक सांगलेलें करपाक ताणें केलें तें ताणें बरो आपलें बरो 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 बरें जिवीत सांबाळलेलें आनी देवान ताका ही खबर दिल्ली की तो जेजू पळयनासतना मरचो नासलो म्हणून. आनी आतां जेन्ना तो बरें जिवीत सारता तो आतां जेजू पळयता तो आतां म्हणटा दोनिया म्हणटा तुवें म्हाका जें सांगलेलें तें तुवें कोडीत केलें आनी आतां म्हाका शांतीन आतां वचून दिताय. आनी भाव भयणीनो तो आतां तयार आसलो ह्या संवसार सोडून परतून वचपाक बापाशी. हेंच घडलें जेजू बरोबर. जेजू ह्या संवसारान येयलो आमची सरवण करपाक. जेजू आयलो ह्या संवसारान आख्या मनशा कुडाक मरपाक आनी तांचे मरण मरण आमकां सरवण दिवपाक. आनी सगळें केल्या उपरांत जेजू जेन्ना कुसार उमकतालो लोकांचो 23वो विस्वोर वोड 40:5 आमकां कितें सांगता भाव भयणीन त्या लुकाचो 23:40 त्या वडीन कितें आमी आयकता की जेजू आतां मरच्या पयलीं आपल्या बापा कडेन म्हणटा बापा तुज्या हातान म्हजो अजमो हांव घालतां हांव तयार आहां पोत्तून येवपाक. आनी भाव भयणीनो जेजू आपलो प्राण सोडटा. आयज भाव भयणीन जेन्ना आमी हें शिवर्तमान आयकता आमी आची खबर आयकता सिमियांची जेजूची खबर आयकता तर आमकां कितें कळोन येता आमी फकत वाचता आमकां कितें शिकोवन मेळता भाव भयणीनो आमी जी एक एकली आमी जेजूचेर बावरता म्हणजे जी आमचे तारवण जालां जे आमची सरवण जाल्या खरेंच आमची सरवण जाल्या तर आमी सासणाच्या सासणांक आमी स्वर्गार रावपाची आसा. आनी देखून ह्या संवसारान आमकां देवान एका कारणा लागून धाडला तें कारण कितें तें कारण आमकां कळतलें जेन्ना आमचो संबंद जेजूशी घोट आसता आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता ते पवित्रात्म्या उदेशी आमी काम करता आनी खरेंच आमकां जें सांगलां तें आमी पाळटा. आयज बाबून आमी आमकांच विचारुया खरेंच आमचो संबंद जेजूशी घोट आसा खरेंच आमचो संबंद पवित्रात्म्याशी घोट आसा फकत आमी धर्म करता आमी सगळे धर्म करता मागणें करता तेंच करता सगळें आयकता आमी पूण खरें आमी जें देवान सांगलां तें करता काय आमकां कळटा काय आनी आमकां आजून कोडीत केलां तें पवित्रात्म्यान आमचो आमचें कारण कितें तें आमी म्हणटा आमी व्हडी जालीं आमचे काजार जालीं आमी भुरग्यांक हाडलीं आमी भुरग्यांक व्हड केलीं काजार केलीं आमी आतां शापाय जालीं आनी आमचें आतां जिवीत काबार जालें. भाव भयणीनो आमचें कारण कितें आमचें कारण कितें ह्या संवसारान येवपाक कारण आसा सगळ्यांक येवंक जाय ह्या संवसारान काजार जावंक जाय भुरग्यांक हाडूंक जाय शामार पाव शापाय जावंक जाय पूण एक कारण आसता आनी तें कारण कितें तें आमकां पवित्रात्मो आमकां कोडीत करता जेन्ना आमचो समन जेजूशी कोट आसता. आयज भाव भयणीनो आमकां आजून काडून कळोंक ना आमी कित्याक ह्या संवसारान आसा कितें आमी करता कितें आमी करूंक जाय हें आमकां आजून कळोंक ना तर आयज आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया हें पवित्रात्मे कडेन आमी मागणें मागुया आनी पवित्रात्म्यान मागुया बाबा पवित्रात्म्या म्हजें कारण कितें कितें हांवें करूंक जाय कितें हांवें
करपाचे आसा. हांवें केला, हांवें जें काबार केलां जाल्यार आतां हांव फुगो घेवन म्हजें जिवीत सारता. तुका आर्ग आनी वाकण दी तुका, कित्याक हांव वाट पळयत आसा परतून तुजे कडेन येवपाक. भाव भयणीनो, आमचें काम आमी सोंपल ना जाल्यार आमकां आतां गरज परतून बापाशी वचपाक. आमचें आमचें कारण कितें ह्या संवसारांत? आमी चार दिसांक ह्या संवसारांत आसा, पूण सासणाचें जिवीत आमी सारूंक जाय आमी जेजू बरोबर. आनी देखून आमचें कारण जें आसा ह्या संवसारांत आमकां कित्याक धाडलां देवान, तें आमी कारण आजून करूंक ना जाल्यार आतां आमी जाणटे पिरायेचेर पासून आमी देवाक आमी पवित्रात्म्या कडेन मागुया आनी तो आमकां कुळीत करतलो. कितें आमचें कारण तें? आमी काबार केलां जाल्यार आमी फकत आमची वाट पळोवया जेजूक आमकां मेळप, जेजूक मेळपाक, ना तर आजून करूंक ना जाल्यार हें करून घेवया पवित्रात्म्या उदेशी ताच्या उतरा वरवीं. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव